आमी आमच्या भुरग्यांचो जीव धोक्यात घालपाक दिवचे नात. आदींच आमच्या काजी शेतांची वाट लागल्या. ह्या फुडें हें आनीक जावपाक दिवची नात. माठ वाड्यावयल्यान खण येरादारी कशीच सुरू करपाक दिवची नात. येवनच दाखयात. आड्यातलेच जाणट्यांनी शिमेर खुटी मारल्या. सारमानस्कारा उपरांत आतां माठ वाड्यावयल्या बायलांय पदर खोवून फुडें सरल्यात गांवाच्या सैमाची राखण करपाक. पळयात तेंचो निश्चय. पिड्ड्यार केले न्हू ते आतां तशेंच हे पिड्ड्यार करूंक सोदता. आनी पयलीं देसायान हो रोड केल्लो की तो सगळ्या लोकांनी एकठांय रावन तांकां सुरू करपाक दिनासलो. तशेंच आमी सगळे लोक आतां गांवचे एकठांय जावन हांगा परत हो रस्तो चालू करपाक दिवचे ना. आनी जर चालू सो करून दिल्यार आमचे भुरगीं आमचो लोक कसो वयतलो हांगासरल्या रस्त्यांसून. होच आमचो एकूच रोड आसा नाजाल्यार आमकां आनी वाट बी ना. आनी भुरगीं आमची सगळीं स्कुलाची सांजची चलत बी येता. तांकां आनी गाडयोय बी आसना हांगासर. मागीर ती कशी येवपाची तेंच्यांनी. तेन्ना आमच्या शेतान आमी तुमकां कांयच करूंक दिवचें ना. आमी त्या शेता उद्देशी आमचें पोट भरता. आमच्या भुरग्या बाळाक आमी तेंच्या शेता उद्देशी वयर काडले आनी तेजे उद्देश आमी वारये जावं कितें करता ह्या मळार आनी आमी खाता. तेन्ना आमी कोणाकूच हांगा आमच्या रस्त्यान येवंक दिवची ना असो आमी आडयतली. म्हणजे आता कितली वर्सां जाली तुमी हांगा शेतां करताले? आमी करता कितली वर्सां म्हाकाच जाली आतां 60 वर्सां तेकली. 60 वर्सां हांगा ह्या गांवांत येयल्ल्या. म्हटल्यार पळय तेज्या पयलीं आतां आमचे जाणटे मरोन गेले आनी ह्या फुडल्या तांचे भुरगे बाळ आहा तांकां आतां कितें करपाचें आहा. कशें पोट भरतलें आतां कितें करूंक सोदता तें आमकां खबर ना. रस्तो काय कितें करता तें आमी दिवचें ना तांकां करूंक. येता कदाचित तिने हो रोड बंद आहा. फाल्यां तिने जर एक दुसरो रोड चालू केलो जाल्यार ताका ती परत ताका इसी परत घेवची पडटली रोडा खातीर. पब्लीक हियरींग परत घेवची पडटली. आनी येता खातीर तिने जर सरकारच्या बळाचेर जर तिने दुसरो रोड घेतलो समाज जाल्यार आमची ताका ऑप्शन आसतलें. आमी तयार आसतले. ताका येता खातीर आमकां एक एनजीटीन वयचें पडटलें. दुसरें ना जाल्यार आमकां हायकोर्टान वयचें पडटलें. पण आमी कशेंच ताका हो जो गांवचो विशय जर सॉल्व जायना जाल्यार आमी ताका कशेंच बाकीच्या रोडान व्हरोन दिवचें ना. आमची शेतां ही पयलींच्या आदी पाड घातलेली आहा तेणी. आनी आतां ही आतां नवीन जी आहा नवीन शेतां ती पाड घालपाक तो तयार जाला. तेन्ना ही आमी ताका करूंक कशीच दिवचे ना. आनी येयले जाल्यार आमी रस्त्यार रावन ताका आडयतले. अच्छे दिन आयेंगे अशें सरकार म्हणटा आसलें तरी कामगार आनी शेतकारांक ते आयिल्लेच दिसनात. नाजाल्यार दिवचले पिळगांव सारमानस आनी आतां माठ वाड्यावयलीं बायलां भुरगीं जाणटे शेतां भाटां वांटोवपाक रस्त्यार देंवचे नासले. बागवाड्यार आयज लोकांनी रास्ता रोको केलो. शेतां भाटांतल्यान खण येरादारी करपी रस्तो कसोच वचपाक दिवचे नात तांणी निश्चय केला. पळयात. माटेर रावता थंय आमचे फुडें शेतां आसा. तेन्ना आमी चडशे जाण थंय एसटी समाजाचे आसा. तेन्ना आमचे एसटीचे काय जागे आसा प्रोग्राम आसा ते देवाचे कितें कार्य आसा ते आसा ह्या एरियेन आसा. तेन्ना ते आमकां जाय. आनी तशेंच आमचे फुडें शेत आसा. तुमी जेन्ना हे हांगासर कितें करूंक सोदता तें आमकां कांय खबर ना. रस्तो व्हरता काय आनी कितें तुमचें प्रोडक्शन कितें आहा तें आमकां कांयच खबर ना. पण तुमकां आमी हांगा येवपाक दिवचे ना. कित्याक आमकां शेतान खूब आमकां पोट भरता. आमी त्या शेतान आमी मेळटा थंय खणटा आनी बियो घालता. कितें जाय तें आपल्या पोटाक जाय पळय तें आमी थंय तयार करता आनी हें करता खाता. तेन्ना आमी तुमकां हांगा कांयच करपाक दिवचे ना. आमी सगळे आमचे सगळे आसा बंधू आनी सगळेच जाण आसा. तेन्ना आमी तुमकां हांगा अजिबात भितर सरपाक सुद्दां दिवचे ना. पंचायत सुद्दां ठाम आसा. पंचायत आसा. पंचायत तुमकां दिसतात आनी तेंच्यांनी खूब तेंचे लढे आसा आमकां खबर आसा. पण आमचे जेन्ना फुडें भितर येतले शेता कडेन तेन्ना आमी तुमकां कांयच करूंक दिवचे ना. आमी फुडें ठामपणे उबे रावतले नाल्यार रस्त्यातले सगळ्यांक आपयतले आनी हें करतले. थंय 3 मीटर रोड आसा. म्हणजे राखण्याच्या देवळा कडसून 3 मीटर रोड येता. ते तेंच्यांनी पयलींच्यान आमकां पयलीं कांयच दिवंक ना बेनिफीट. आनी आतां कितें करताय थंयच्यान रोड काडटा आनी आमकां तेजेरूच आमी पोट चलयता. आमकां गव्हर्मेंट जॉब जाल्यार गव्हर्मेंट जॉब दिना ते. आनी हे आतां पोट भरता थंय आमकां ते आडोवंक येयला आतां. पयलींचे आसा पळय तोच रोड तेंच्यानी चालू करचो. लोकांक हे शेतकारांक दिवचे बेनिफीट. आनी हो नाका थंय काडचे न्हू. ते आसा पंच सरपंच तेंच्या पोसांनी घालता. आमदार आसा तेंच्या हे करता. आमकां गव्हर्मेंट जॉब जाल्यार गव्हर्मेंट जॉब दिना ते. आनी आमी पोट भरता तेजेर काजींचेरूच. आतां 30 वर्सां तरी म्हाका जाली खबर आसा ह्या गांवांत जे देवस्थान कितें आसा पळय ते हांगासर राखण्याचो देव म्हणून आसा पळय थंय आमी पाडयाक पोळे घेवन येता थंय बसोन खाता. आमचे गडे थंय देवळे फुडें थंय गडे पडटा तो प्रोग्राम जाता. शिमग्याचो जो कितें उत्सव आसलो आमी पयलीं थंयसर येवन घुडी लायता ताका नाल्ल दवरता केळी दवरता.
परत आमचे दालांचो कसलो आमचो उत्सव आसलो जाल्यार ताका पयलीं येवन दवरता थंयसर आमी आनी थंयसरूच तो रस्तो येयल्लो आसा आनी तो रस्तो मायनींग पयलीं केल्लो काय तो कित्याक केल्लो तो म्हाका खबर ना, तो आमच्या जाणट्यांक सारको खबर आसा. पण त्या रस्त्यान ह्या रस्त्याक ताका आमी हाडपाक कसोच तेजो ट्रान्सपोर्ट जावं कितें आसा, कसलोय बिजनेस करूं तो आमच्या गांवांतसून तो बिजनेस नाका करूं. एक शेत आमचें तेंच्यांनी पाड घातलेलें आहा, दुसरें शेत ताका आमी पाड घालूंक दिवपाचें ना. ह्या 25 वर्सां पयलीं हांवेंनूच आमीच आसले हे शेत आडोवपाक हांगासर चिखल ते घाली पळय टेलिंग पॉयंट हाडून हांगासर NBPचे हांगासर तेन्ना आमीच ताका हाडिल्लो आसलो आनी ह्यान फुडें ताका आमी कशेंच हांगासर भितर सरोंक दिवचे ना. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आणि मुझेफ शेख.